भाग्यवान कुर्साचे करुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव. तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. 250 आनी 4 दिसाची बसवणी आज आमकां जण एकल्यांक अशें म्हणटा. इजाया प्रवाद पुस्तकांत 28:8 आनी 3 आयजाया चॅप्टर 8:23. मगाचे न्हू आमी क्रिसमसच्या तयारेर आसा. सगळ्यांनी उजवाड जावं फुरो घडसाणच घडसाण संतोष संतोष तो जेजू सदांच तुमकां तशेंच दवरूं. कित्याक म्हळ्यार खाली क्रिसमसा खातीर मात्र न्ही सदांच आमच्या जिवितांत संतोषकाय खुशालकाय आनी जेजूच्या मोगान भरून सदांच बापा अर्घा दिवन आमी रावूंक जाय. त्या खातीरच आयच्या दिसा इजाया प्रवाद पुस्तकांत 28:20 म्हणटा की कित्याक जो आतां अकंतांत आसा कश्टांत आसा भिरांतींत आसा कावजणेन आसा तो अंतकरान परसून उरसो ना. कित्याक उजवाड तुज्या मुखार आसा. आज उजवाडान जीव तो जेजूक आपोवन आसा. हांव ह्या संवसाराचो उजवाड जो आपूण शिपवर्थान हांवें स्वराट वळी बारा म्हणटा की हांव ह्या संवसाराचो उजवाड जो कोण म्हजो पाटलावतार जावन म्हज्या मेटांनी चलता तो काळोखान केदींच उरसो ना. ह्या अनकराक तो सांपडचो ना. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू अनकारांत आनी काळोखाच्या भिरांतींत आसल्या आपल्या शिसांच्या मॅथ्यू चॅप्टर 14:22 म्हणटा की जेजू उदकाचे चलोवन तांचे लागीं वेता. कित्याक ते बुडचेर आसले ते कश्टाक सांपडले दुकान आसल्या वेळार जेजू तांचे लागीं वेता उदकाचेर चलोवन. आज म्हज्या मोगाचे न्हू एगडी देवाक आज आमी अर्घा दिवया आमच्या दोळे धांपया. आज कश्टाक वळाक जाल्ल्या बुरच्या परिस्थितीर आसल्या आपल्या सिसा लागीं जेजू उदकाचे चलोवन वेता जाल्यार आज कश्टांत आसल्या आमच्या कुटुंबाच्या जिवितांत कश्टांत आसल्या आमच्या जिवितांत जेजू घडये भितर आमच्या लागीं तो येवचो ना गी. आज एकडे आमचे दोळे धांपया. ताणें आमच्या जिवितांत केल्ल्या सर बऱ्यापणाक आशिर्वादा खातीर ताका आमी अर्घा दिवया. बापा तुका आमी अर्घा दिता. तुका आमी वाकणटाव. तुका आमी दिनवासताव. कित्याक हर एकडें अकंतांत आसतना अंतकराक सांपडटा आसतना तुवें हर एक दिसा म्हाका आदार दिले बोळ दिले कृपा लाभयले.
अनकरांतावन तुवें म्हाका निवारलाय, मात्र न्हय कश्टांतावन तुवें म्हाका सोडयलाय. हे सर बऱ्यापणा खातीर तुवें केल्ल्या सर बऱ्यापणा खातीर आशिर्वादा खातीर काळजांतल्यान हांव तुका अर्घ दिता, वाकणटा, दिनवासता. आमेन. मोगाचे न्हू, प्रत्येक तरान आज देवाचे उतार आमकां जाणेकला म्हणटा. आयसाया चॅप्टर 8 वर्स 23 एकडी वाचया आमी. कित्याक जो आतां अकंतांत जो आसा कोण अकंतांत आसा तो अंतकारान उरसो ना. तो अनकरांत उरसो ना, अनकरांत उरसो ना. मोगाचे न्हू, एक सिंपल घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता. प्रत्येक तरान फाटल्या वर्सा क्रिसमसाच्या मागीर घडल्ले एक घडीत हांव तुमच्या मुखार दिले टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता. हे भाव म्हणा लागलो गे ब्रदर, हांव हर एका दिसा पियेता, मात्र न्हय हे क्रिसमसाक व्हड भिरांत म्हज्या जिवितांत, व्हडली भिरांत आनी अकंत. कित्याक म्हणल्यार फाटल्या 6 वर्सां पयले क्रिसमसा दीस घडल्ले घडीत हांव तुज्या मुखार दवरता. आनी तो भाव म्हणा लागलो गे ब्रदर, फाटल्या 6 वर्सां पयले हांव आनी म्हजी बायल आनी म्हाका एक भुरगें दू आसा. आमी फेस्ताच्या मिसा तयार जावन वेता आसतना सिंपल इल्लेशे प्रॉब्लम जाले. कित्याक म्हळ्यार आमी भायर दारांतलो पांय भायर घालून लॉक करता आसतना म्हज्या बायलेच्या साडयेर म्हजो पांय पडलो आनी ती मेट्टा देंवता आसतना तिची साडी निकळून गेली. आनी तिका इतलो राग आयलो की तिका राग सोसूंक जायनासतना डायरेक्टली म्हज्या कॉलार धरून लोटून सोडलें आनी हांव दारांत धरून हांव भितर पडलो. राग इतलो जालो की आमचे ते कितें जालें कळ्ळें. म्हाकाय राग येयलो, तिकाय राग येयलो. व्हडले झगडे उब जाले, व्हडले झगडे उब जाले. मीस ना, कांयच ना. रडटा रडटा रडटा. भुरग्यांचे रडणे आयकूंक म्हाका तांक ना, कित्याक आमी तुगी जाण प्रेशरार आसल्या आनी एकामेकाक झगडोन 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 एंड जावन लास्ट म्हळ्यार आजच लास्ट ह्या घरांत हांव म्हजे धुय घेवन घरा पाटी वता. त्याच राती मोद्यांनीर म्हजे बायल म्हाका सोडून गेले. हांव एकलो खर घालो. मागीर सकाळीं उठता चिंतूंक बसलो कित्याक आमच्या जिवितांत अशें जालें. हे सिंपल उतरां वरी कित्याक व्हडले व्हडले झगडे जाले. दुसऱ्या दिसा हांव सकाळीं मिसाक गेलो, पश्चाताप केलो आनी म्हज्या बायलेच्या घरा वचून पांय धरून म्हणलें आज कितें जालां आमच्या जिवितांत. आज ल्हानशे रागात वरी म्हाका बक्षी म्हजी चूक जाली. हांवें पळोवना तुजी सारी, तुजें कापड पळोवंक ना. इवन ते पांय दवरलो तितूंत मूस जाले आनी ती सारी सकयल आयली. म्हजी चूक म्हणून म्हज्यान जायना. ते कितेंय घडलें आज म्हाकाय राग येयलो, तुकाय राग येयलो जाल्यार हांव तुका बक्षी, तुवें म्हाका बक्षी. म्हज्या मोगाचेर थोड्या वेळान बायलेनी चिंतूंक लागले कित्याक म्हळ्यार ताणें साडयेर पांय दवरून पळोवंक ना आनी हांवें मूस जाता हांवें चिंतूंक येना. म्हज्या मोगाचेर ती कूल जाली. दनपारतीन जेवलीत आनी घरा आयली. हो भाव म्हणटा हर एक क्रिसमस हांव सोरो पियेता ब्रदर. कितें उरलें दिसा म्हाका इम्पॉर्टंट न्ही. 24th नायट आतां हांव न्हू 25th सांज पर्यंत म्हाका पिवंक जाय. कित्याक म्हळ्यार ती एक घडीत म्हज्या जिवितांत म्हाका विसरोंक जायना. ते घडीत अशें जालें की ते सांगूंक साधना. तसले डेंजर घडीत देवसरान आमच्या बऱ्या कुटुंबा मदें वीक ओंपले. त्या दिसा म्हजे बायल म्हणटा सोरो सोड. बट म्हाका ताका सांगूंक नाका. हांवें तुज्या साडयेर पांय दवरलो, तुवें म्हाका लोटलें, आमचें मारा म्हणून तें म्हाका परतून उसूंक नाका. त्या खातीर हांव पियोन म्हजें दूख विसरता. बट ब्रदर ह्या मोठव्या रितीन आदव्यांतां तुमी दिल्ल्या रितीरेच्या मागीर म्हजे भितरले काळजाचे गाय जिजून पेकयले. फस्ट 6 वर्सां उपरांत हांव ह्याच क्रिसमसाक सोरो पियोंक ना आनी हांव पियाना. भोव आपुरबायेचे फेस्त 26 सांगात आमी गेला आमी प्रत्येक तरान खुशालकायेन आनी आपुरबायेन आमचे फेस्त आमी आचरण केले. आज देवाचे उतार आमकां म्हणटा की आपुरबायेन म्हज्या मोगाचेर हर एक घडी देवाचे उतार म्हणटा की हांव तुज्या पक्षाक आसा, हांव तुज्या लागीं आसा, हांव तुका सोडून घालचो ना, हांव तुका सांडचो ना. त्या खातीर पळय म्हज्या रोमाकाराच्या पत्रान 8:30 जर देव आमच्या पक्ष आसा तर आमचे विरुद्ध रावतलो कोण आसा. प्रत्येक तरान हो भाव म्हणटा की ज्या मोठव्या रितीरेंत हर एक दिसा देवाचें तर आयकून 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 म्हजे भितर भिरांत सुमयान पयस केले. कुमसरान ह्या जगाले सगळे सांगले 6 वर्सां पयले कितें घडलां म्हाका भिरांत आसा फादर. कित्याक 26 तारीखेर सांजे तर हांव पियोंक सुरू केला. 25 तारीख रात मातशें पियेता. कित्याक कांयच म्हाका कळीत ना. आनी ही म्हजी एक अस्कत काय ही म्हजी भिरांत म्हज्या जिवितांत आसली. म्हज्या बायलेक म्हाका शेअर करूं नाका. आज फस्ट टायम तुमच्या म्हाका काळी चूक ते केला.
ह्या जाक म्हणून लागलोय जाल्ले जाले सगळे सण सोड आज जेजू तुझ्या सांगात आसा रोमन चॅप्टर 8:31 कित्याक देव तुझ्या पक्षाक आसा आज देवसरा तुझ्या जिवितांत जैत करूंक जावचें ना कित्याक बरो कुमसार जालें तुवें अस्कत काय तुवें ओपोवन घेतलें मात्र न्ही तुजे भितरले भिरांती जेजू आज पयस करता हे कश्टांत हांव अनवरत हांव जेजू सुटका लाभयता भोव आपुरबायेन फेस्त तुज्या कुटुंबाक सांगाता कर आसतना पिया नाका संतोशांचे समाधानान तूं घरा वच म्हणून आपसुले संद दिवन ह्या जगान धाडले ताका बापूर समाधान सवकास कुशालकाय कित्याक म्हणा ह्या जग निमाणे कडेन म्हणा लागलो समाधानान म्हज्या पुता घरा पाटी वच ते आयकत आसतना बापूरचे समाधान ताका जेजूनच ताका सांगल्या बरी जालें ताणें त्याच दीस वेता आसतना सांजेर पिवचें बंद केलें पिवचें सण सोडले मात्र न्ही क्रिसमस तांचे भोव आपुरबायेचे जाले भोव आपुरबायेचे कुशालकायेचे संतोशाचे मोगाचे न्हू आमच्या फेस्तांत ती कितें ना कितें भिरांतीच्या बरीची चिंतना घडिता देवसर हाण घालूंक ट्राय करता त्या खातीर आमी पयलेच जागृत रावया देवसराच्या कुतांतराक आनी ताच्या थोड्या पुस्तवण्याक आमी वळाक जावचें नाका तर थोड्या फावटी खंयच्या ना खंयच्या रितींत ल्हानशा रितींत कितें ना कितें आमचें हाण कितें ना हाण घालन आमकां डिस्टर्ब करे शिता इवन मिसा वचना अशें जावं फुरो झगडे उपजोवचे मनस्ताप वाडोवचे थंड करचे इरारे हाण घालचे अशें कितें म्हण करता जावं फुरो त्या खातीर आतांच आमी मागया तसो सर्गीचो बाप जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमकां आशिर्वादीत करूं दी जकारिया 2:9 उज्याचो पागोर जावन तो देव आमच्या सांगात रावूं दी प्रत्येक तरां गायनान भाग घेता आसतना हांगाची 2 टेस्टमनी आमी आयकुया गुड इवनिंग ब्रो. पयले साथी देवाक आर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या भुरग्यां पासत हांवें मागणें गायलोलें तांकां जोर येतालो आनी खूब बोन्ना आहलोलें.
आनी तुवें बायबल वर्ड दिलें म्हाका आनी तें हांव म्हणत रावलें आनी म्हजे दोगूय बाब आतां बरे आहाय. तेच परी आमगे रिलेटिव्सागे प्रीमेच्युअर बाबा जालोलो तेन्नाय हांवें मागण्या गायल्लें. आतां तो बाबा बरो आहा, 8 म्हयन्याचो जाला आनी हेल्थी आहा. तेका लागून आर्गां दिता. आनी तेच परी म्हजे भाव पासत गायलोलें फ्रांसिस्को डिसोजा. तेजी भायर जाल्या पुरो म्हूण 15 वर्सां मायज जाली तो कोत्ता. तेजें जायी नाहलें. फायनली आतां जालें तेजें. आयज तो पावला जर्मनी. तेजी भास मातशी समजोंक आनी बरे भशेन काम करूंक आनी तो बरो आसूंक थिंगा. आनी तो बरे भशेन थिंगा पावलो म्हूण हांव देवाक आर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. तुवें वर्ड ऑफ गॉड दिलोली ती हांव म्हणटाली आनी आतां तो फिलीज जाला, तो पावला. तेच भशेन तो 10 लाख सुमार रीण आहा तेंय तेजे बेगीन फारीक जातलें बरे भशेन. देव तेका आदार दितलो. आनी तुवें आनी तुजे टिमीन मागलें म्हूण हांव देवाक आर्गां दितां. थँक्यू जिजस. प्रेज द लॉर्ड. गुड इवनिंग. हांव मस्कतान उलयतां. फेब्रुवारींत हांव हांगा कामाच्या सोदनेर आयिल्लें. हांगा येवन म्हाका कळ्ळें मस्त प्रोसिजर्स फॉलो करूंक आसात म्हूण. एवरी प्रोसिजरा वेल्यार काळे ना काळे प्रॉब्लेम येतले, बट हांव सदांच 3 वरांच्या मागण्यार सुका नासतना मागतलें. आनी इवन ब्रदर प्रकाशाच्या टिमांनी दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करतलें. 3 मंथ्स मागीर म्हजें हर एक प्रोसिजर स्टेप बाय स्टेप बऱ्या तरान जावन म्हाका आतां बऱ्यांतलें बरें काम जेजून फावो केलां. देखून हांव धन्य देवाक आर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या एंटायर टिमाक म्हज्या पासत मागिल्ल्याक देव बरें करूंक म्हणटा. 5 भासवण्यो आमी जाणेकले उसारया आनी प्रत्येक तांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. Lamentation chapter 3 verse 22. सर्वेस्परास विश्वासी मोग केदीन संपना, ताचे काकुळती केदींच अंत ना. Psalm chapter 146 verse 8. सर्वेस्पर कुरड्याचे दोळे उगाडता, भगवल्यांक नीट उबी करता, सर्वेस्पर नितिवंतांचो मोग करता. Jeremiah chapter 1 verse 8. तांकां भिये नाका, कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवय आसा. Deuteronomy chapter 31 verse 6. धैर्य घेया आनी थीर रावा, तांकां भिये नाकात आनी थरथर नाकात, कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तुजे सवय आसा. तो तुका सोडून घालचो ना, तो तुका सांडचो ना. Jeremiah chapter 1 verse 19. ती सगळी तुजे विरोध झुजतली, पूण केदींच तुजेर जैत वरची नात, कित्याक तुका निवारूंक हांव तुजे सवय आसा, उलयता तो सर्वेस्पर. Praise the Lord. I would like to give my testimony and I'm sorry for the delay. I thank God for the numerous blessings Lord Jesus has showered upon me and my family. My first testimony is God has blessed me with second child this year. It's a baby girl. During my pregnancy, I had some problems for which I kept praying in the afternoon and repeating the word of God. And after my delivery, I had high blood pressure and God healed me and I got recovered within 2 months. Thank you, Lord Jesus, for blessings with this precious gift. My second testimony is about my husband. He's working from so many years in the same company with no promotion, and his seniors used to harass him at his workplace. For that I sent petition and God has blessed him. And last year he got increment in his salary and this year he got promotion. I am very much thankful and I praise Jesus for doing so many miracles in my life. And my third testimony is about God has blessed us with a new house as I kept repeating the word of God. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Hallelujah. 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 Praise the Lord. हांव फेलिसिया रावता UK. मुगे टेस्टिमनी दिवपा सोदिता. म्हाका ड्रायविंग टेस्ट आसलें हे विका आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक मेसेज घायलोली आनी म्हाका ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें Psalm 121 आनी Psalm 91 आनी हांव तें सदां वाचतालें आनी हांव मुगे ड्रायविंग टेस्ट पास जावन म्हाका ड्रायविंग लायसन्स मेळ्ळें म्हूण जेजूक हांव आर्गां दितां आनी तशेंच सायबी मायक दिन वाचता आनी तशें ब्रदर प्रकाश आनी ताचे टिमीक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी देवान तेंचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं. थँक्यू. एक घडी आमचे दोळे आमचे हात आमचो उक्त दवरया. मोगाळा बापा, आमी मागता प्रत्येक तरान ह्या दिसांनी
आमच्या कोणाच्या मोती मनस्ताप या नासतना झगडे उपजाय नासतना देवसराच्या कुतांत वळख जाय नासतना तुझ्या भोव भाग्यवंत अमोलीक रक्तान जेजू आमकां निताळ कर वायटान विघ्नावतान आमकां राख जफानिया चॅप्टर 3:17 जैत तितर झुजारी आमच्या संगात तूं राव प्रत्येक तर साम चॅप्टर 46:7 कित्याक म्हळ्यार दळपाचो सर्वेस्व आमच्या सवय आसा जाकोबाचो देव आमचे कोटे जकारिया चॅप्टर 2 उज्याचो पागोर जावन आमच्या भोंवतणी रावतलो देव सोमी सोडवंद तूं जावन आसाय सोम्या आज सगळें आमचें जिवीत सगळी तयार आहे तुज्या आतां समर्पित करता आसतना हर एका वायट तर आमकां निवड बरी भलायकी मोतीचें समाधान सगळ्या अनवरात आमकां राखून वर तुजी कृपा तुजी दैवी सगत तुजी बेसमां आमच्या जिवितांत देवे सोम्या आशिर्वादीत कर म्हणून आमकां तुज्या लागीं परतून मागता आमेन प्रेज लॉर्ड म्हज्या मोगाचेरू आमी तयार आसा नाताला फेस्ताच्या संतोष बरीची खुशाल जाया देवाक अर्घा दिया काळजात हांव ताका तुमी स्तुती करा तो देव सदांच तुमच्या पक्षाक आसा आमेन परतच्या टेस्टिमोनी आमी आयकुया प्रेज द लॉर्ड म्हजें नांव जानेट प्रस्तुत दुबायन वावर करन आसा हांव म्हज्या मम्मीची साक्ष दिवंक शेता म्हजी मम्मी रुटीन चॅकअपाक गेल्ले तेन्ना तिची ECG काडले तेन्ना डॉक्टरान म्हळें ECG दिल्ले वेरिएशन आसा कित्याक एक अडकळ दिसता मे बी काळजान ब्लॉक आशिल्ले बरी काल म्हणून समास होवंक जायना तशें तिका डॉक्टरान थोड्यो वखाद दिवन परत्यान 15 दिसां उपरांत ECG रिपीट करीचें म्हणून सांगलें म्हजे मम्मीक डायबिटीक आनी ब्लड प्रेशर आशिल्ल्यान आमकां मस्त कंत आनी भिरांत दिसली आमचे कुटुंब डिवायन मर्सी ग्रुपाचे मागणे सदांच आयकता जाल्यार म्हज्या भयणीन तांकां देवाच्या उतराक विनवणी केल्ली तेन्ना आमकां तेंटावन देवाचें उतर मेळिल्लें जावन आसा Isaiah chapter 57:19 Peace to the far and the near, says the Lord, and I will heal them. Jeremiah chapter 17:14 Heal me, O Lord, and I shall be healed. Save me, and I shall be saved, for you are my praise. And Psalms chapter 30:2 O Lord my God, I cried to you for help, and you have healed me. हे उतार सदांच आमी सगळ्या भक्तीपणान आनी पातीनेन उसार नासलें आनी परत्यान 15 दिसां उपरांत ECG काडले तेन्नाय कांय चेंजीस पळोवंक मेळ्ळे ना आमकां मस्त बेजाराय भोगली आनी डॉक्टरान म्हळें नेक्स्ट स्टेप एंजिओग्राम करया म्हणून आमी सगळ्या देवा वयर पातयणी आनी धैर्य सांडलें ना परत्यान देवाचें उतार कळनासतना आमी उसार नासलें तिका दुसरें ब्लड टेस्ट करूंक आसले निमती इल्ले दिसा उपरांत एंजिओग्रामाक दीस दवरले ब्लड टेस्ट जाल्या उपरांत तिचे एंजिओग्राम केले आनी ते करतना कसलेच ब्लॉक जावन दी अडकळ जावन दी म्हज्या मम्मीच्या काळजान नातली आमकां सगळ्यांक मस्त संतोश आनी आजाप जाले ही आजाप म्हज्या मम्मीच्या जिवितान केल्ल्या धन्य देवाक जावं अर्घा होगलाप आनी आराधन आनी तिचे गुळयोय थोडे रावयल्यो ही आजाप आसा करूंक मागल्या आनी आमकां देवाच्या उतरा वरवीं मागूंक शिकयल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक आनी ब्रदर प्रकाशक देवाचे विस्तार आशिर्वाद मागता आनी तांचे मिसाव काम सगळ्या संवसारांनी विस्तारून दी म्हूण मागता प्रेज यू लॉर्ड थँक यू लॉर्ड फॉर युअर अबंडन्स ब्लेसिंग प्रेज लॉर्ड ब्रदर हांव सागर संतनी तरी गोश्ट उलयता आसा ब्रदर आमकां म्हणजे जिवितांत जाले एक साक्षी दिवंक आमी आजापाचे साथ दिवंक आमी आशिता आसत एक 3 दिसां फाटीं म्हगेले भयणी घोवाक मस्त हुशार नासतना ताका आमी हॉस्पिटलाक एडमीट केलेले तेन्ना आमी तुमकां पिटिशन गायलेले तुमी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलेले ते आमी सदां रिपीट करता आसलेले काल ताका स्कॅनिंगा व्हरता आसतना ते आमी रिपीट करून घेना स्कॅनिंगा भितर व्हरले तेगेले रिपोर्ट नॉर्मल येयला ब्रदर आनी 8 दिसां भितर तो पुरो क्लियर जाता म्हणून डॉक्टरान सांगला ब्रदर इतले व्हडले आजापा केल्ले तेन्ना देवाक आमी अर्घा दिता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया म्हजें नांव रोशन हांव मंगळूरतां म्हज्या मम्मीक वॉमिटींग जातालें आनी खंयच्याय डॉक्टराक दाखयल्यार गूण जायनासलें हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन मागूंक सांगलें ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें ते कंटिन्युअस हांव आनी म्हजी मम्मी सांगताले हांव ह्या वर्ड ऑफ गॉड वाचल्या उपरांत येदोल पर्यंत मम्मीक वॉमिटींग जावचे प्रॉब्लेम जावंक ना इतले व्हड आश्चर्य केल्ल्या देवाक कालसांत हांव अर्घ दिता अर्घ तुका सोम्यान जेजू प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी थँक्यू ब्रदर प्रकाशक आनी टिमाक हांव मंगळूरतावन उलयतां हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेता म्हाका इरेग्युलर पिरियड्स प्रॉब्लेम आसले
हांवें ब्रदर प्रकाश रेपिटेशन धाडलें. ताणें म्हाका सॅम 121:23 वाचूंक सांगलें. हांवें सदां वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करतें आसलें. आतां हांव बरी जाल्या देखून हांव देवाक अर्घा दितां. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस.